म्हणजे ह्या असेंब्ली भरपूर डिस्कशन जाले, ओपोजिशन एमएलएकय उलोवपाक मेळ्ळें आनी आमचे ट्रेजरी ब्रँच सरकाराचे जे आमदार आशिल्ले आमी आशिल्ले तांकांय बरे तरेन उलोवपाक मेळ्ळें. दुखावटा संदेशाचेर चर्चा जायनासतना दुखावटा संदेश घेतले गेले, कॉंग्रेच्युलेशन मोशन मूव जाली, वेगळीवेगळीं बिलां पास जालीं आनी हें करता आसतना ताण तणाव आसलो जाल्यार खेळीमेळीच्या वातावरणांत ही असेंब्ली जाली. सर, हितून ह्या असेंब्लीन तुमचे डिमांड्स आले तेन्ना तो बंच केबलाचो विषय खूब गाजलो. खूब गाजलो आनी एकदम गाजलो आनी हांवें म्हटलां इट वॉज अ डिजास्टर दॅट टायम. आनी त्या खातीरूच आमी जी कमिटी काडली आज कमिटी इन्वेस्टिगेशन करपा खातीर कमिटी काडटा ती आमचो विजिलन्स चीफ आसा, आमचो चेअरमॅन सी एस आतां चेअरमॅन केला, ताच्या नंतर सेक्रेटरी आसा आनी एक टॅक्निकल ऑफिसर आसा. सर, आयज असेंब्ली जेन्ना स्टार्ट जाताना कला अकादमीचेर गाजली आनी आयज कला अकादमीचो रिपोर्ट हावसान दिला, तुमी पयला सर रिपोर्टान दिला पूण डिटेल वाचपाक जाय ताणें तो प्लेस केलो टेबल ऑफ द हाऊस, तो वाचले शिवाय आमकां कॉमेंट. मिनिस्टर म्हणटालो तो करोजनाचे हाका लागून विशय ताचेर हांव कांय उलयना, हांव रिपोर्ट वाचले नंतर ताचेर उलोवंक शकता. सर, आनी एक म्हणजे भूमिपुत्र बील सबमीट केलेलें परत फायदे. भूमिपुत्र बील हे वेगळे तरेन आशिल्ले आनी त्या वेळार हांवें ते ओपोज केल्ले, सो ते विथड्रॉ केले. ओके सर, ब्लॅक दे.